एक धर्मशास्त्री जेजूची तपासणी करूंक जेजू विचारता सगळे कोण पयलो वयलो आज्ञा हो कायदो कोण. त्या वेळार सुमार 642 कायदे आसलेत आज्ञा आसलेत. म्हणटकच ह्या कायद्यांतले पयलो वयलो कायदो खंयचो हे प्रस्न दोन शास्त्रान जेजू विचारले. जेजू चिंतना, तळवेल काडिना, बट पटकन ताका उतर दिता. पयलो कायदो वो दुसरो वो म्हणजे जो कोण देवाचो मोग करता ताणें पयल्याचो मोग करूंक जायच.